बोमनाळ येयलो, बरें दिसलें येयलो, बिचार क्रिकेट हेळ्ळो बोगमालो, पूण तेणें एक जाणून घेवपा जाय, बोगमालोचे तेज्या वांगडा 10 जाण सुद्दां नासले. ऑफिसान येयलो आनी म्हणपाक लागलो आमच्या रिडराक की तेणें कौन्सील इलेक्शनाची तयारी करपाची म्हण. आतां हांव त्या प्रेजिडेंटाक सांगपाक सोदतां, बीजेपीच्या म्हाजो लिडर कौन्सिलर जालो, एमएलए जालो, 2 पावटी एमएलए जालो, तेजे भाशेन 1 पावटी जावंक ना. 2 पावटी एमएलए जालो तेन्ना 2 पावटी मिनिस्टरूय जालो. एंड ही वॉज हँडलिंग द सेकेंड लार्जस्ट पोर्टफोलियोज, रेवेन्यू, सिवील सप्लाय, फॅक्ट्रीज एंड बॉयलर्स, रिवर नेविगेशन, पीडीएचो चेअरमॅनूय जावन गेलो. तेका एक कळपाक जाय की ह्या जुजे फिलीप डिसोजान तेंचो गव्हर्नमेंट केल्लो, ह्या जुजे फिलीप डिसोजाक लागून तेंचो टॉलस्ट लिडर चीफ मिनिस्टर जाल्लो, आनी ते टॉलस्ट चीफ मिनिस्टरान मनोहर पर्रिकरान तेका क्लीन चीट दिल्ली की हो करप्शनान ना म्हूण. आयज जर तेणें हें येवन हांगा जर म्हटला कौन्सिलाची तयारी करची, हेजेर कळलेलें आसा की तो कितलो भिलोलो आहा. तो त्या मिनिस्टरान कडेन तेका सांगला आसतलें कन्सर्न एमएलएन की अशें अशें उलय म्हूण. तेणें आपली पोटली बांदला कुट्टाळे वचपाक. म्हाजें म्हणप इतलेंच, पयलीं आपलें डेजिग्नेशन पळोवपाचें आनी दुसऱ्याचेर फातर मारपाचो. कारण ज्या तरेन आमचे आमदार मोविंद बाब गुदीन ह्या मतदारसंघान बरे तरेचें काम करतात, पण कांय राजकारणी बरीचशीं वर्सां ते निवडून येवना, आनी तेका लागून तेंच्यांनी एक नवी पद्दत राजकारण भितर सरपाक लागून जो वेगळो मार्ग पत्करलो तो न करता तांच्यांनी पयलीं जाय जाल्यार मुन्सिपालिटीच्या निवडणुकीची परत तयारी करची आनी मागीर फुडलो विचार करचो. तर ज्या तरेन दाबोळीच्या मतदारसंघा भितर आमचे आमदार सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचो प्रयत्न करतात, कारण आमी जर पळयलें जाल्यार ह्या मतदारसंघा भितर गेले वेळार कांय आमचे विरोधी सुद्दां रावून सुद्दां आज सगळ्यांक ते बरोबर घेवन आयिल्ले आसात. मोविंद बाब जरी 2017 भारतीय जनता पार्टीन आयले, कारण ते बेजिकली ते भारतीय जनता पार्टीच्या सिंबॉलाचेरूच निवडणूक लढयली, ते 2017 ते जिंकले, पण त्या नंतर पार्टीच्या सगळ्या लोकांक पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन ते वचत आसात. असो एक कार्यकर्तो कोणें सोडना तांच्यांनी की जो आपल्या बरोबर रावून. म्हणजे सगळे ओरिजिनल पार्टीचे सुरवाती पासून काम करपी सगळे कार्यकर्ते प्लस तांचे बरोबर आयिल्ले सगळे ह्या सगळ्या जाणांक बरोबर घेवन वचपाचें काम ते करतात. आनी ताका लागून तांकां हारोवपाक जाय जाल्यार ते, म्हणून हांवें म्हणलें की एखाद्यान वेगळे पद्दतीचें राजकारण भितर पार्टी परत एकदां सरकार हातूंत फोकसान येवपाक विचित्र वेगवेगळ्या गोश्टीचे करपाक, म्हणजे भारत देशाचो फ्लॅग लावपाक ओपोज करपाक आंदोलन करप, म्हणजे हाचे सारकी आनी वायट गोश्टच ना. आनी ताका लागून आतां तेंच्यांनी आपलो स्टेटमेंट वेगळोच बदल्लो. आनी तांकां दिसलें की ते करतात हिरोगिरी जावपाक, म्हणजे ती जावपाक मेळना. त्या पेक्षा हांव तांकां सजेस्ट करतां की तांच्यांनी मुन्सिपाल्टीक रावून जर वयर आयले जाल्यार चड बरें न्ही, किंवा अचानक येवच्या पेक्षा मुन्सिपाल्टी ट्रीप घेवची आनी मागीर कमबॅक येवचो, कांय आमचे प्रॉब्लम ना. आनी लढचो तेच्या समोर, म्हाका खात्री आसा ते डेपोजीट तरी दवरपाक शकतले काय कितें म्हाका प्रश्न आसा. खानावडे जो बीजेपीचो प्रेजिडेंटान हो जो म्हाजेर हें गेला तो हांव ताका इतलेंच सांगूं कोत्ता, प्लीज कसलोय जर तर तूं म्हाका भिता, तुका जाय त्या दाबोली रावले म्हणटा तुजो मिनिस्टर भिलोलो आसा ते तुमी ताका करा कितें करपाचें. हांव ना, लोक म्हाज्या बराबर आहा, लोक म्हाज्या वोटो म्हाज्या बराबर रावतलो. आनी आयज जरी तर हांवें म्हजी कॉन्स्टिट्युएंसी हांवें तर वास्कुसान हांवें दाबोली उतर दिलां जाल्यार लोक म्हाज्या बराबर आसा आनी हो लोक आयज लोक म्हाज्या बराबर आसतलो आनी सदांच लोकांनी म्हाका उतर दिला लोक. पूण हांव नको आयज जरी तर एकूच सांगूं पडटा, आमचो मिस्टर मनोहर पर्रिकर बाब आयज संवसारान ना. जेन्ना मनीस सोंपलो मनीस तो करना त्या मनशाचे आमी कितेंय तर रॉंग उलोवप ना. आयज हांव उगडास करता, जरी तर हो बीजेपी 2000 बीजेपी तर गव्हर्नमेंट येयला जाल्यार ह्या जुजे फिलीप डिसोजान हो मिस्टर मनोहर पर्रिकर म्हाजे बगलेक येवन म्हाजे बगलेक वसोन म्हाजे बगलेक उलोवन हो गव्हर्नमेंट आमी केलो. आनी मनोहर पर्रिकरान 2 वरां दिली आनी 2 वरां भितर आमी डिसिजन घेयले आनी तांचो हो गव्हर्नमेंट जाल्लो. तो आयज जाल्ले म्हणून आयज ह्या बीजेपी गव्हर्नमेंटान हाय
आज जितलो तेंका हे करून उपकार तेंचेर करून आयज तर अशें म्हणटा जाल्यार हें म्हाका अशें दिसता मन उपकारी. बरें जो बीजेपीचो प्रेजिडेंट वास्को पदयात्रा आसली तेन्ना तेणें एक स्टेटमेंट म्हाजेर केलो. त्या स्टेटमेंटाक म्हाका ताका जबाब दिवन ताका इम्पॉर्टंट दिवपाक नाका आसलें. कित्याक जोजेफ फिलीप डिसोजा लोक आख्या वास्कोचो आनी गोंयचोय लोक म्हाका वळखता हांव कितें तो सांगपाक इतलेंच सोदता. जो तानावडे बाब हो बीजेपीचो प्रेजिडेंट जरी तर म्हाका म्हणटा कौन्सुलर पयलो जावचो आनी दाखयचो जाल्यार म्हाका दिसता हे तानावडे बाबाक खबर ना. आनी कशी खबर आसतली, एकूच फाटी एमएलए जालो तो. हांव ताका सांगूं कोता इतलेंच, म्हाका वास्कोच्या लोकांनी जायते मतांनी ह्या आमच्या वाड्यान वास्को वाड्यान कौन्सील इलेक्शनाक म्हाका जिखोवन हाडलो. जरी तर तानावडे हो बीजेपीचो एमएलए प्रेजिडेंट जरी तर म्हाका कौन्सील जावं पयलो म्हणटा जाल्यार हांव कौन्सील जावन गेलां. पूण आयज म्हाका कांयच कळना ह्या बीजेपी प्रेजिडेंटान म्हाजेर इशू वो म्हाका म्हाजो ही हेजेर कमेंट कित्याक मारलो तो अशें दिसता. म्हाजे सावयेक बिले बीजेपीचो जो फ्युचर दाबोली कॅन्डिडेट तुमचो बसपाचो आहा म्हजे सावयेक बिले हांवें हाली इतलेंच म्हणलें हांव दाबोली बसता हे पावटी. पूण आयज पासून इतले वर्सां जाले म्हजी वास्को कॉन्शियन्स ही हांवें केन्नाय सोडूंक ना. आनी आयज फॉरेन सांगता दाबोली हे बीजेपीच्या एमएलएक हो जो आतांचो मिनिस्टर आसा तो सदानंद तानावडे आमचो बाब तो ताका सांगता उलोवपाक. ह्या बीजेपीच्या प्रेजिडेंटान म्हाजेर उलयलेंच कित्याक? हांवें ताजे लागी एक विचारलें, आरे सदानंद तानावडे बाब तूं म्हाजेर एगेन्स्ट कसो शिश्य फिलीप बाब तुजेर कांयच उलोवंक ना कांयच ना. आरे म्हणलें उलयल्यार प्रोब्लेम ना, कित्याक पूण इतलो भिलो? आरे भिरांत कसली तुमकां? तुमकां जरी तर भिरांत नासली आनी बरेंच तर तुमकां हें तर मुखार वचपाक जाय आसलें आनी तुमकां अशें दिसतालें जर तुमी जिखता म्हणून जाल्यार तुमी म्हाका हे भशेन इम्पोर्टंट दिवंक नाका आसलें.